सिरीज ऑफ कंप्लेंट्स चालू आसा म्हाज्या विरुद्ध. तशें भियाला बीन कांय ना, पूण अपडेट दिवप आसता न्हू, लोकांक काळजी नाका, हुस्को नाका. सो ताका लागून हो व्हिडिओ. तो इश्टानो सद्याक आमकां जे माहीत आहा त्या हिशोबान 4 पुलीस स्टेशनांचेर कंप्लेंट जाल्लेली आहा. बिचोले, पणजे, कुडचोऱ्या आनी फोंड्या. हे पळया, बाय एंड लार्ज आमच्या अंदाजे 7 कॉन्स्टिट्युन्सीज कव्हर जाल्लेले आहा. कित्याक बिचोले 3 कॉन्स्टिट्युन्सींचे येयल्लेले खंय, माया, मागीर बिचोले आनी सांखळे कॉन्स्टिट्युन्सीचे. तर कुडचोरे, सावड्डे आनी कुडचोड्या खंय, बिचोले आनी फोंड्या अश्यो 7 कॉन्स्टिट्युन्सी जाल्यो. आनी 33 कॉन्स्टिट्युन्सी उरला दिसता, आमी वाट पळयता. पूण लेट्स स्टार्ट ऑफ विथ बिचोले पुलीस स्टेशन्स कंप्लेन ऑर रिप्रेझेंटेशन वॉट एवर दे कॉल इट. कित्याक हितून लोकांनी बायट्स दिल्या आनी ते पब्लीक डोमेनान अवेलेबल आहा. सो इश्टानो, हे जे आमचे बिचोलकार, बिचोले कॉन्स्टिट्युन्सी, सांखळे कॉन्स्टिट्युन्सी आनी माया कॉन्स्टिट्युन्सीचे जे पयर 18 तारखेक बिचोले पुलीस स्टेशनाचेर गेल्लेले आनी तेंच्यांनी मिडिया बायट्स दिले. सो हे बीजेपीचे जे कार्यकर्ते येयल्ले थंयसर म्हाज्या विरुद्ध कंप्लेन फायल करपाक, करा, डेमोक्रेटीक रायट आहा, नो प्रॉब्लम. पूण तुमी बीजेपीचे कार्यकर्ते, तुमचो जो आमदार आसा पळय सांखळेचो आमदार, तो होम मिनिस्टर, तुमी जर अशे गर्दी करून वयशात आनी थंय धमकी बिमकी दिवपाचे प्रकार करशात आनी तितूंतल्यातल्यान म्हाज्या माजराक सुद्दां जर कितें डॅमेज जाय जाल्यार इट वील बी इंटरप्रिटेड एज फेलियर ऑफ युअर होम मिनिस्टर. तुमचो लाडको आमदार आहा पळय तेजो फेलियर जातलो. तो कितें करतात ते मातशी विचार करा. तेकाच लागून विचार करा म्हणटा, ते फक्त सामान्य लोकांक न्हू, तुमच्या आहल्या लोकांक विचार करा. तेकाच लागून एडवायस करीत आसता, मातशें मानपाक जाय आमचें केन्ना. सो आतां मेन कारण कितें, हांवें तशें म्हणपाक आनी तशें वागपाक. आतां कितें म्हटलें, कंप्लेन जाला, कंप्लेनीच्या हिशोबानी हांवें खंय तेंच्या पार्टेक ब्रोकर जनता पार्टी म्हटलें आनी सीएमाक ब्रोकर सीएम म्हटलें. म्हटलां ना म्हणीत ना, म्हटलां, रेकॉर्डाक आसा, व्हिडिओज आसा, सोशल मिडियाचेर आसा. कारण कितें तें समजून घेवया. बिचोलकारांक ही 3 उदाहरणां दिता जे त्या दिसा बिचोले पुलीस स्टेशनार गेल्लेले. हेजेर तुमचें कितें मत तें आमकां कळोवचें. इश्टानो, पयली जी इमिजिएट कॉज जाली ती म्हटल्यार कारापूरची जी आमची थंयसर सातेरी ज्यो आतां 45 दीस जाले थंय बसला, त्यो खंय 28 एप्रिलाक सीएमान तांकां आपोवणे धाडले. आनी ते कितें जालें तें व्हिडिओ काडून सांगलेलो आहा, ते आनी रिपिटेशन नाका. काल आनी तेच्या पयलीं कारापूरच्या त्या आमच्यो आई, आजो, भयणी ज्यो बसला पळय तेंच्यांनी मिडियाचेर आपूण जाण सांगले की कितें घडलें थंय तें. तो बाब प्रमोद सावंत तुमचो देव आसत, आमचो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आनी गोंयचो मुखेलमंत्री. सो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाक आनी मुखेलमंत्र्याक, मोर पर्टिक्युलरली मुखेलमंत्र्याक क्रिटिसायज करपाचो आमचो रायट, हक्क. तुमकां वायट दिसता, तुमकां जर ताका बाबू करून दवरपाक जाय जाल्यार घरा दवरा, रिजायन जा म्हणून सांग, आमी कांय उलोवचें ना. इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह, इट इज आवर रायट टू क्रिटिसायज हिम. आनी तेणी कर्माय केल्लेली आहा. कारापूरचो विशय कितें आहा तो सेपरेट व्हिडिओ काडून सांगलेलो आहा, मातसो पळोवचो. आनी तेजे तुमी पळयला म्हणूनच तर कंप्लेन केल्लेली आहा न्हू. सो कारापूरचो एक मुद्दो जालो. दुसरो मुद्दो सुरला, जो थंयसर आतां 45-46 दीस जाले ते वर्कर बसला पळय प्रोटेस्टाक आपल्या भुरग्या बाळांक घेवन. हे सांखळे कॉन्स्टिट्युन्सीचो मुद्दो, तो सुटावो जायना सीएमा कडेन. कित्याक ते मायनिंग कंपनी तेजे प्रिय जाल्लेले आहा, सांखळेकार न्हू आनी गोंयकारूय न्हू. सिंपल सोल्युशन आसलेलें, सिंपल सोल्युशन. पूण पळय तो स्वार्थ फुडें सरता म्हणून लोकांचे पडलेले ना. ते मायनिंग डिपेंडंट लोक ते कामार आसलेले, तांकां कामा वयले काडले म्हणून ते प्रोटेस्टाक बसला. सिंपल सोल्युशन आसलेलें. तुमी लीज दितना जर लिजान कंडिशन घातलेले की आमी मायनिंगेची लीज दिता विथ वर्कर्स, विथ ट्रक्स, जर ही परिस्थिती येवची नासलेली. पूण तुमकां थंयसर ते फंड दिसतालो न्हू पार्टेक आनी तुमकां मेळटलो तो, लोकांच्या खंय पडला. ते आतां बीजेपी कार्यकर्त्यांनी उत्तरां दिवची लोकांक. हे 2 जाले. तिसरो विशय जो आसा पळय तो म्हाका पर्सनल आसा आनी ताका लागून म्हाका तेजेर राग आसतलो. आनी हे मयाकारांकूय कळपाक जाय. आनी आमच्या बिचोलकार चड दिसूंक ना, आमचो आमदाराचो भाव दिसतालो मात थंय, पूण तो मुळगांवचोय न्हू. सो तेजेर म्हणून कितें राग करतले आमी की तेका लज दिसता आसतली म्हणून. इश्टानो, विशय आसा आमचे ग्रामदेवी श्री केळबायचो. ह्या भाजप सरकारान आनी तो त्या मुखेलमंत्र्यान जो मायनिंग मिनिस्टरूय आसा तेणी 2022-2023 आमचे ग्रामदेवीचे देवूळ श्री केळबायचे, तशेंच तेजे कुशीक आसलेले श्री सातेरीचे देवूळ, अशी 500 देवळां लिजान घातली, ऑक्शन केली आनी वेदांताक दिली. आतां मयाकारांक कित्याक विचारता हांव, कित्याक तर आमची जात्रा आनी तुमची जात्रा कॉमन न्हू. आमच्या सायबिणीची पेट मया येता तेन्ना तुमची जात्रा जाता आनी परत मागीर मुळगांवान येता न्हू आमची कौला जावपाक. तुमी देव म्हणून पुजा रे तेंकां, तेंचे पांय ते सीएमाचे, मुखेलमंत्र्याचे पांय धुया आनी तीर्थ म्हणून पिया. आमकां सांगू नाका. आमकां आमच्या सायबिणीचो बीन खूब मान आसा. आमी असले लोकांक आमी आमचे देव म्हणचले ना. आनी आमकां अभिमानूय आमकां वयल्यान लज दिसता असलो आमचो मुखेलमंत्री आहा म्हणून. ही 3 उदाहरणां आसा हांवें कित्याक म्हटलें तें. आनी हे त्या दिसा बिचोले पुलीस स्टेशनार येयल्लेले बिचोलकारांक हें म्हाजें उत्तर. आतां अख्ख्या गोंयच्या लोकांक जे बाकीच्यां कडेन वचून जर कंप्लेन करपाची इच्छा आहा न्हू, करा तुमी, हांव अडवचलो ना. आमकां वयल्यान मजा दिसपाक लागला. पूण तुमकां आनी एक याद करून दिता, पोरूचीच गोश्ट, पर्वरीची, श्री खापरेश्वराची. होच सीएम, होच PWD मिनिस्टर टायमार आनी होच होम मिनिस्टर. कितें केलें तेणी, PWDच्यान मनाय घातले आनी ते श्री खापरेश्वराची मुर्ती ब्रेकर घालून मोडटाले. लोक जमले म्हणून पुलीस आपयली होम मिनिस्टर म्हणून. मागीर रातचो लोक कशेच आयकना जाले म्हणून रातचे मागीर हेणी स्टेटमेंट म्हणून दिलो की आमी काम बरें करता म्हणून.
आणि दुसऱ्या दिसा फातोडेर काढली फटींग मनशान ते तरी लज दिसना मागीर तुमी आमकां आनीक कितें शिकयतात तुमी तत्वज्ञाना तुमकां लज दिसूंक जाय न्हय आनी धमकी दितात आसा थंयसर येतले आनी हें करतले अशें खूब धमक्यो आमी आयकून आयज हांगासर पावलेले आहा आनी मातशे विचार करपाक जाय अदर सांगला तशें म्हाज्या माजराक सुद्दां जर कितें जायत न्हू जाल्यार होम मिनिस्टराचो फेलियर तुमी धमकी दिल्लेली आसा आनी हांव एकटोच वावुरता असो हिशोब ना तो आमची टीम ऑफ एक्सपर्ट्स आहा आनी आमचो गोल कॉमन आहा आमकां आमचें गोंय राखलेलें जाय आनी आमी सद्याक तुमी सत्तेर आहा म्हणून तुमच्या फाटल्यान लागला जाल्यार तुमी सत्ते वयल्यान देंवन आनी कोणाची सत्ते जाली थंयसर जाल्यार आमी तेंच्या फाटल्यान लागतले हिशोब आमचो क्लियर आहा आमकां थंयसर व्हडलेशें राजकारण बीन करपाचें ना आमी फक्त डिसिप्लीन आनी अकाउंटेबिलिटी मागता तुमकां जर अकाउंटेबिलिटी दिवपाचें ना जाल्यार तुमकां थंयसर तुमच्या बाबूक सीएम म्हणून बसोवपाचो हक्क ना ताका देवया तशेंच तुमकां सांगूंक सोदता जे आयज ते गेल्लेले पळय पुलीस स्टेशनार आमकां पळय लोक येवन मेळटा सगळे कॉन्स्टिट्युन्सीचे आमी तरी बरें उलयले तेच्या बद्दल चड वायट उलोवंक ना हांगा येवन ताका गाळयो घालतात आमी म्हणटा 15-20 वर्सां पयलीं आमच्या वांगडा आसलेलो तो तेणी अशें केलें तेणी तशें केलें म्हणून खूब काणयो आयकल्यो तेज्यो आतां तुमची वाट पळयता तुमचेर जेन्ना खोट पडटली पळय तेन्ना मागीर तुमी येवन आमच्या समोर जेन्ना एरोण गाणे घालतले पळय तेजी आतां वाट पळयता आमी तो पर्यंत आमकां खूब पाशियेंस आसा आतां दुसऱ्या मुद्द्याचेर वयता ते बीजे काय कितें ते वायएम कितें आहा पळय तो कोण तो ते नांवूय म्हाका धड कळना तो केळकर काय कोण तो आनी तेच्या वांगडा जे बाकीचे भुरगे वावुरतात जशें हांवें सांगलां आमच्या वांगडा टीम ऑफ एक्सपर्ट्स आहा जांकां फक्त गोंयचे पडलेले आहा हांव पेरंट्सां कडेन अपील करता आपल्या भुरग्यांक सांबाळा आनी फोटवार बिटवार दिसतात ते विनाकारण आमकां इच्छा नासतना गोंयकारांच्याच फाटल्यान कंप्लेनी जाता अश्यो जावंक लागत सो मातशें तुमच्या भुरग्यांक आवरा कितें बरें कितें वायट तें मातशें ज्ञान दिया हांव ही संदी घेता आमच्या गोंयकारांक अपील करपाक तुमी सगळ्यांनी सपोर्ट दिलो हात जोडून देव बरें करूं म्हणटा हो सपोर्ट फक्त म्हाका दिवं नाका गोंयाक लागून आसून आमी सगळे जाण मेळोन गोंयाक लागून वावुरया हांगासर आमचें गोंय सुप्रीम कोण इंडिव्हिज्युअल न्हू किंवा खंयची पार्टी न्हू गोंय सुप्रीम एकूच सांगपाक सोदता तुमकां सगळ्यांक लेट्स बी फोकस ऑन आर जॉब आनी आमचें जॉब कितें गोंयचें हित पळोवपाचें आमचें जॉब सो इश्टानो तुमच्या कडेन सगळ्यां कडेन एक रिक्वेस्ट करता हे हॅशटॅग वापरपाचे जर सोशल मिडियाचेर आहा जाल्यार आनी जेन्ना केन्ना उलो मारता आमी किंवा इनफ इज इनफ जस्टीस फर्दीन रिबेलो सर किंवा गोवा फाउंडेशनाचे डॉक्टर क्लाउड आल्वारीस सर येवचे फिजिकल प्रेझन्स ऑलवेज मॅटर्स सो कमिंग ऑन हॅशटॅग्स सो इश्टानो हॅशटॅग्स हे वापरचे कृपा करून सेव्ह कारापूर मागीर सेव्ह मुळगांव कित्याक ते आमी एक्सप्लेन केल्ले आहा पयलीं तशेंच सेव्ह गोवा आनी आतां काळाची गरज येयल्लेली आहा हॅशटॅग बीजेपी भगाओ गोवा बचाव इश्टानो करया हे विचार करा देव बरें